प्रोडक्शन दिता तुमकां. माझे नाव मीनू गोविंद गावडे, सावेरेम कोंडा गोवा, एक्स सरपंच वेरे वाघोमी पंचायत. ओके, तुम्ही वाघोरी पंचायतीचे एक सरपंच सुद्दां उरलेले. कितें जालें जे आम आदमीक तुमकां जॉयन जावपाचें पडलें? आम आदमीचें जॉयन जावपाचें मुख्य कारण म्हणजे आमचे अध्यक्ष पार्टीचे सध्या आसा अमित पालेकर, त्यांचें काम पळोवन हांव इम्प्रेस जालो आनी म्हाका अशें दिसलें की हो आतां योग्य वेळ आसा झडपीच्या इलेक्शना निमतान आनी लोकां मेरेन पावपाचो, जेणे करून आम आदमी पार्टीचें काम फुडें वतलें. ह्या हेतूंतल्यान हांव आम आदमी पार्टी पक्षान जॉयन. तुम्ही BJP हितूर व्हडले पदाचेर सुद्दां आशिल्ले. तुम्ही BJP पदाधिकारी आशिल्लो हांव, पूण तो म्हाजो हांवें तुमकां पयलींच सांगला तो म्हाजो पास्ट आसा, ताजेर आनी म्हाका आनी कांय कॉमेंट करपाचो ना. ओके, सो मेजर कितें इश्यूज उरला जे कंप्लीट करपाचे उरला? मेजर इश्यू आमचे ST कम्युनिटी भितर खूब आसा, ते हांव डेव्हलपमेंट करपाचें, इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाचें झडपीच्या इलेक्शना मार्फत. लोकांनी म्हाका एक परत संदी दिली निवडून दिवन जाल्यार हांव तें इन्फ्रास्ट्रक्चर आनी डेव्हलपमेंटाचेर चड भर दितलो आनी लोकां पर्यंत, सगळ्या लोकां पर्यंत येवजण कितें आसा करपाक मेळटा झडपी इलेक्शनाच्या मार्फत, म्हणजे जिल्हा पंचायतीच्या मार्फत कितें येवजण्यो आसा त्यो सगळ्या लोकां पर्यंत पावोवपाचो हांव प्रयत्न करता. तुमचे फुडें एक दोन मेजर पार्टीज म्हणले आसा, म्हणल्यार एक काँग्रेस आनी एक BJP आसा. हेंचे बरोबर फायट कशें दितले? कित्याक आम आदमीक पळयत जाल्यार आतांच खंय तरी येयलेली आसा. बरोबर, आमी हे BJP आनी काँग्रेस हे आमकां कांय फरक पडना. आमचें काम आसा तें पळोवनूच आमकां लोक वोट करतले आनी आमी फुडें आनी प्रयत्न करतले की आम आदमी पक्षाचें आनी कशें लोकां पर्यंत काम पावोवपाचें, त्या हातूंतल्यान आमकां लोक आमकां निवडून दितले अशें म्हाका हें आसा. कॉन्क्रीट जंगला बद्दल कितें उलयतात तुमी? कितें म्हणटा? कॉन्क्रीट जंगल जे बिल्डिंग येता तेजे बद्दल कशें पळयता? ताजेर हांव आतां म्हाका ती व्हडलें कांय कॉमेंट्स कांय करिना, पण जावंक जायना जें आमी जें गोंय राखपाक जाय तें खंय तरी आमकां राखून घेवपाकूच जाय. बरोबर. थँक्यू. थँक्यू.